स्ट्रीक ह्या तेचेर कलमां तशी ना लागली जाल्यार आमी अख्खे कोरगांव पेडणे तालुक्याचे येवन अशें ते करूंक दिवपाचें न्हू. इतके ह्यो जो आयज तेचे कडेन घडला त्या भुरग्या कडेन घडला तेचो भुरगो उखल्ला, आयज दुसऱ्याचो भुरगो उखलता. आयज हांव पुलिशेक सुद्दां सांगता, तो जो कोण चारी येयल्लो पळय आनी तो कोण पुलीस स्टेशनाक डायरेक्ट घेवन त्याच्याच भुरग्याक जर अशें केल्लें जाल्यार तो चारी कितें करतलो आसलो. आमकां सारको PIचेर विश्वास आहा, DSPचेर विश्वास आहा. जर विश्वासघात जालो जाल्यार आमी हे मोर्चाचे हे करूंक तयार आहा. पूण तेका आमी कशेंच सोडपाक ना आनी तेका डायरेक्ट सस्पेंड करपाचो. कित्याक तो पुलीस डिपार्टमेंटाचा खंय ना खंय तेचे वळखी आसतले काय आसतले. आयज तेणी एका भुरग्याक उखल्ला कित्याक तर पयशा खातीर 10 लाखाची खंडणी मागली का ह्या हिशोबान दुसरो तो धरला तो हेतूंतलो तेका 1 लाख रुपया दिता म्हणून सांगला. म्हणजे ही सगळी खंडणीची. आनी हांवें अशें आयकलां तो PC जो तेणी हे सगळे रचयल्ले 1 म्हयन्या पुलीस आनी तो ड्रग्साच्या वेव्हार ड्रग्सान 2दा हें केलो तेका पुलिशेनूच वटायला. कोरगांव शुक्रार राती भुरग्यांक उखलपाचे केसीत दोगांक अटक केल्या. अटके उपरांत वेगळोच प्रकार मुखार आयलो. किडनॅपर खंय IRB पुलीस आनी दुसरो खंय लायफ गार्ड. खर कारवाय करची म्हूण कोरगांवचे थळावे पुलीस स्टेशनार. प्रुडंटा खातीर मकबूल मालगीमणी.